वाल्यार सगळ्यांनी अशी कशी तुझींच रूपकारा यो मोगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत वाल्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा तुका यो यो मोगा राखता हांव तुका खंयसर आसायांच्या सोदता हांव तुका यो मोगा राखता तुका ह्या सांजेच्या सोबीत वाल्यार काळजांत अशी कशी वाजता मुगो गिटारा सांजे मुळबा थामसाणेंत तुझ्या गालांक देखता पयल्यान पयलें हांव उलो मारता नवरो जॉयल तशेंच हॉकल विनिशा येदळूस ती हांगासर तयार आसात तांच्या आवय बापाय सांगता कुटुंबदारां सांगता तांचे लागीं विनंती करता ताणें दयाकर हांगासर मुखार येवचें मुखली बसका तांणी सोबोवची आनी आमी सर्वांनी ताळयांच्या आवाजान तांकां संतोशान ह्या मठवाक स्वागत करचें. जॉयल आनी विनिशा एक कुटाम बांदूंक ताणीं चिंतलां आनी ताचें पयलें मॅच जावन तांच्या कुटुंबदारां सांगता ह्या सालान ती सांगता मेळ्ळ्यांत म्हूण सांगूंक वय दोनी कुटुंबां बराबर आमी मुखार पावलां काडटल्या एक कुटाम बांदूंक आमी चिंतलां ताका दोनी कुटुंबांचो तुमचो सहकार दिजय म्हणल्यार तांच्या प्रार्थनाक आमी सर हांगासर सांगता मेळ्ळ्या आसता ह्या जोड्याक आमी संतोशान बरें मागया थाळयो भेटया उल्हासूया जोरान थाळयो भेटया ह्या नव्या जोड्याक. भोवूस अपुर्बायन भोवूस सोबीत रितीन ती सोबोन आसात कित्याक म्हळ्यार तांच्या तोंडार आमकां पळोवंक मेळटा संतोश वय. हर एक व्यक्ती अपेक्षिता आपल्या पांयांचेर रावूंक एक काम तो स्वता ताचें शिकप जाल्या नंतर
आपले फुडार बांदून जाल्या नंतर ताका बघता आपणाक एक म्हाका समजल्ले एक सांगात जाय एक सांगातेन जाय म्हणून आनी ती दोनी कुटुंबां सांगाता मेळटात आनी तांच्या भुरग्यांक हांगासर कराराच्या पयल्या कार्याक ती आपोवन हाडटात आनी आमी सर्व तांच्या मोगाची हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या वाजता ह्या सोबीत सुंदर कराराच्या कार्याक आयिल्ल्या तुमकां सर्वांक हांव स्वागत म्हणून अपेक्षिता. पयल्यान पयलें हांव स्वागत म्हणटा हांगासर आसात मानादीक पाद्राप रेवरेंड फादर ऑस्टीन पॅरीस देरेबेल फिरगजेचे ते विगार जावन आसात. फादर तुमकां दोनी कुटुंबां तर्फे हांव पयलें स्वागत म्हणटा. तशेंच खोकलेचें कुटुंब जावन आसा पुत्तूर फिरगजेचें. थोड्या कारणां खातीर तांणी हांगासर हे कार्यक्रम सोबयला आसता. तांच्या वाड्याचो गुरकार मानेस्त विन्सेंट थावरो येदळूच हांगासर आसा. एक घडी भर ताणें उबे जावचें. मानादीक मिस्टर विन्सेंट थावरो तुका आमी ह्या कुटुंबा तर्फेन बरो स्वागत मागता. तशेंच वाड्याचे प्रतिनिधी आसूं पळोवप दोनी कुटुंबांची हांगासर आसात. पयलें फेलिक्स आनी वॉयलेट डिसोजा पुत्तूरची ही हांगासर आसात. हांगासर तांणी हे कार्यक्रम आयोजन केलां. नवरो आसा मनेस्त जॉयल आनी ताची आवय आसा मनेस्तीन फ्लेवी तावरो. तिका आनी तिच्या सगळ्या कुटुंबाक ओमंजर फिरगजेची ती तांकां ती एक घडी भर आतां उबी जाल्या. तांकां फेलिक्स आनी वॉयलेटाच्या तर्फेन हांव एक बऱ्यान बरो स्वागत मागता. आमी आतां हें कराराचें कार्य मागण्यातावन प्रारंभ करता. मागण्याक लक्ती जाल्ली सर्वांनी हांगासर मुखार येवचें. विगार बाप आमचे सगळे आसात. सर्वांनी एक घडी भर उबे जावचें. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दिवासा. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. हर एक म्हज्या सुख संतोषान सोम्या तुजो सोदता. हर एक म्हज्या कथांनी दुखान सोम्या तुजो आदार मागता. हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता. भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता. एक बरी खबर हाडली. कृपेन बरयलें सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजस. आबळे सुमेची साकन नमान मरे कृपेन बरयलें सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजस. आनी देवाचो पुत्र मनीस जालो. नमान मरे कृपेन बरयलें सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजस. भगवंती देवाची मेया पासून विनंती कर. प्रार्थुया येसुम्या बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताजे कश्टां आनी कुसरवीं जल्मण्याच्या आनंदाक आमी पावसी. तुजी कृपा महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. देवागले पडव्या म्हज्या रकण्या सगळींच्या देल म्हाका दिला म्हजे मोत जोडाय. दोनी कुटुंबांत सरिल्ल्या सर आमच्या मलगड्यांचो एक घडीभर आमी नियाळ करता. तांकां समेस्तांक सर्गींचे सुख फावो जावन दी म्हूण सरेस्पर देवा कडेन आमी मागता आसतना तांच्या आत्म्या खातीर आमी आतां भेटवया. ती नमान मरे कृपेन बरयल्ले
सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजूस. अम्मान मरे कृपेन बरयल्ले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजूस. नमान मरे कृपेन बरयल्ले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजूस. ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी अनंत प्रकाश तांचेर फुंकून दी. समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. देवाचे उतार आतां आमी आयकुया. लग्न बंदा विशयांतली शिकोवन जेजून तांकां जाप दिली. आरांबरस रचणारान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. अशें म्हळें तुमी वाचला न्ही. आनी ह्या कारणा पासून एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपले बायलेक एक पडटलो. ती दोगांय एक जीव जाताली. देखून ह्या फुडें ती दोगां न्हय बगार एकच. त्या पासून देवान जोडी केला ते मनीस मोडिना जावन. देवाचे उतर हें. जनो आयच्या दिसा विनिशा आनी जॉयल पुतूर आनी वामंजूर फिरगेचे तावन येवची एका वाजपी कारणा खातीर हांगासर दरे बैलांत ह्या तांच्या लग्नाच्या त्या कराराचे लग्नाच्या जिविताच्या सगळ्या जिणयेक लक्ती जाल्ल्या ह्या निर्धाराचे पयले मॅट हांगासर आमचे समोर घेतात. पयल्याच मातेर जॉयल आनी बेनिशा तुमकां आमी शुभाशय पाठयता. आमी शुभाशय म्हणटना हांव मात न्हय, आमचो आतांचो पापसाई भरयेक पावटी काजरी जोड्यांक तांचे निर्धार घेतना शुभाशय पाठयता. कित्याक म्हळ्यार आतांचो काळ जबाबदारी आनी लाँग टर्म कमिटमेंट ते नाका म्हणच्या तसलो काळ. पूण ह्या परिस्थितींत ती आमची युवजनां ती आमी लायफ टायम सांगाता आसता. एकामेकाच्या सुखान दुखांत पिडेन भलायकेंत सांगाता रावून देवाचो मोग भोगता मात न्हय. ह्या समाजेक बरी कुटुंबां दिता म्हणून सांगचे एक निजायकी ते भोव अपुरबायचे. आनी त्या खातीर पयल्या सुवातेर तुमच्या ह्या निर्धारा बाबतींत आनी डिसेंबरा वेळार तुमचे काजार जाताना ताका लक्ती जाल्ली तयाराय आनी हेर सगळ्यो ज्यो संगती बऱ्यान जावं दी म्हणून हांव देवा कडेन मागणें करता. हेच्या दिसा भोव अपुरबायेचे वांजेलाचे वासाप आमी आयकलें. जेजू म्हणटा आरंभातावनूच रचणारान तांकां दादलो आनी स्त्री करून रचली. आमी उत्पत्ती ग्रंथान वाचता देवान आमकां रचली. देवान आपल्याच सारक्या आनी सुरपायाची जावन आमकां रचली. दादलो आनी स्त्री करून रचली. अशें विविध संस्कृतींत स्त्री आनी दादल्या मदें विविध रितीचो तफावत आनी उपरांत जुदेव समाजेंत स्त्री दादल्याची आस्त तशें म्हणलें चिंताप आनी पेट्रियार्कल सोसायटीक लक्ती जाल्ले जायते हेर विशय आमी चरित्रेंत वाचता. तरी पवित्र पुस्तकाचो पयलो पुस्तक बायबलांतलो पयलो ग्रंथ उत्पत्ती ग्रंथ या जेनेसीस ग्रंथ आमकां शिकयता देवान आमकां हर एकल्याक आपल्या सारक्याची आनी सुरपायाची जावन रचल्यांत आनी दादलो आनी स्त्री जावन ताणें रचलां. देखून एकामेकाच्या सांगातपणांत आमचें व्यक्तित्व संपूर्ण जाता. उपरांत विजय सांगतलो भलायकी मागतना. ओके. आनी कशें तांचे अनुभव सांगतलो. शेरिया बी शेरी गोत्ता आसलो देखून तांच्या त्या उलोवण्या वेळार सांगतले. पूण हे पवित्र पुस्तकाचें सत्य आमी कित्याक उडास दवरी जाय म्हळ्यार आमकां जायते फावटी बघता कोणेय काणले एकल्यान आमकां म्हणलें आमी बेश्टी कोण ना, यू आर गूड फॉर नथींग. ना, हर एकलो भावार्थी तो म्हणटा ना हांव गूड फॉर नथींग. आनी एकल्यान म्हळ्यारय देवान आपल्याच सारक्या सुरपायसो रचला आनी ताचे उपरांत दादलो आनी स्त्री कर्ण ताका रचला. देखून जेजू म्हणटा देखून एकलो आवय बापायक सोडटलो आनी आपल्या पतीक पतीनेक एकवडटलो. जेजू थंय म्हणना आवय बापायक सोडटलो म्हणून. आवय बापायक सोडटलो म्हळ्यार नाना आंड टाटा बाय बाय ಎನ್ನಲ ಈರ್ನ ದಾಲ ಇಜ್ಜಿ ಈದ್ ನೆಟ್ಟ ಈರ್ ತಾಂಕಿನ ಅವು ಮಲ್ಲೆ ಇಜ್ಜಿ ತಶೆ ನೈ तो ताचे शरीर म्हळें
हरयेतल्या ताच्या पायार उबे रावूंक आनी ताचें एक कुटाम बांदून हाडूंक हे देवानच एका मनशाक निर्मिल्ले योजन थोडे ते योजन आनीकी वयल्या हंताक वचून देवाच्या कुटुंबा खातीर संपूर्ण समर्पीत करतात. ते सोडल्यार सामान्य जावन ह्या कुटुंबा जिविता मुखांतर समाजेंत बरेपण, बरी कुटुंबां, मौल्यभरीत वातावरण आनी अशें राजाच्या वावरा बाबतीन तुमी वावुरतात. देखून तुमचो दोगांयचो तो वावर, दोगांयचें मिसांव, दोगांयचें चिंताप आमी जे कितें पवित्र सभेतावन घेतलां तें ह्या समाजेंत बरी कुटुंबां रुता करच्यांत तें फळां बरी जाता. आज हांव आनीक सर सांगतो पूण आज आयुध पुजे आनी म्हाका आनी एक कडेन वसा जायस देखून हांव आज इतल्यान सांगता. ताचे उपरांत आमी पुरा उपन्यासाक लेक्चरार एक पोटी मायक धरल्यार आमी वॉर उलोवचें बेल आयकल्या शिवाय रावयना. पूण आज रावयचें कित्याक म्हळ्यार ऑलरेडी ते फोन येवन जाले, ताका सांगून जालां हांव 5 मिनटान येता म्हणून. आनी 5 मिनटां आमची इल्ली स्ट्रेचेबल, 5 मिनटां म्हळ्यार ताका सेकंड्स इल्ली चड. तुमच्या मिनटाक 60 सेकंड जाल्यार आमच्या मिनटाक थोडे पुट्टी 180 सेकंड्स पुरो आसता. तशें जाल्ल्यान तुमकां समेस्ताक दोगांयकी हांव बरें मागता. दोनी कुटुंबाच्यांनी एक निर्धार घेवन ह्या आमच्या युवजनांनी एकामेका लग्न जावचें म्हूण निर्धार केला. सोम्याची आशा तीस ती सदांच तुमच्या जिणेंत जारी जावनी म्हूण आमी मागता. उबी रावन आमची थोडी प्रार्थना आमी हांगासर म्हणची. ताचे उपरांत मुद्देचेर आशिर्वचन जातच उपरांतले कार्यनिर्वाहक मुखार सून व्हरतलो. हांव उपरांत चौकास परतून कांय मायक काणगे नासतना म्हजेंतल्याक देंवोन येता. तुमकां सर बरें मागता. तुमची जबाब बापा आमचे प्रार्थना आयक. सगळींच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी देवाचो मोग गुंडायन समजून देव परजेक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जोडूंक आदार दिशे तुजे लागीं मागता हांव. सगळींच्या बापा आज लग्नाचे करार समजमच्या विनिशा आनी जॉयलाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तांणी पवित्र लग्नाचे महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करूंक पवित्र आत्मीक तयारी करूंक तुजे लागीं मागता हांव. सगळींच्या बापा लग्नाचो भेद स्वीकार करूंक तयार करच्या तरुण जोड्यांनी तांच्या लग्ना जिविताचे आपोवणे समजून ते स्वीकार करूंक तांकां तूं धैर्य दी म्हूण मागता हांव. सगळींच्या बापा लग्नाच्या सैरिके वरवीं लागीं आयलेली कुटुंबां सदां तुज्या मोगान तीर रावंक म्हूण मागता हांव. सगळींच्या बापा हांगासर विनिशा आनी जॉयलाचे लग्न करार संभ्रमूंक आयल्या ह्या जोड्यांक सदां उत्तेजन दिवन देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदूंक तांकां आदार दिशे मागता हांव. मुद्यांचेर आशिर्वाद. देवा आमच्या बापा तूं मोगाचो उगम तुजे जाणवेन ह्या जोड्याक विनिशा आनी जॉयलाक तुवें लग्ना बेस ठरायलाय आनी तांकां लागीं हाडलाय. आज तांच्या मोगाचो गुर्ज जावन एकामेकाक तांणी दिवच्या ह्या मुद्यांचेर तुजो विस्नार आशिर्वाद घाल आनी त्यो पवित्र कर. लग्नाचो बेस जोडूंक तांणी फावो ती तयारी करूंक आनी एकामेका मोगान आनी विश्वासपणान वाडोवंक तांकां तुज्या कृपेचो आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवय आसो. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी प्रत्येक जावन ह्या जोड्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. सौम्याक देन वासुया तो बरो, सौम्याक देन वासुया तो बरो, सौम्याक देन वासुया तो बरो, मोग परिमिता सो करो. मुगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशिर्वाद देव आमकां. भगवान क्रिस्ताचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाचें मनादीक ऑस्टीन पेरीस बाप हांगासर आयले. मुदयेचेर ताणें आशिर्वाद घालो. ह्या जोड्याक ताणें बेसांव दिलें. दोनी कुटुंबांक संतोश दिलो. पद तुमकां दोनी कुटुंबां तर्फेन काळजांतावन देव बरें करूं.
आम्ही माठवांत भितर रिक्त आसतना पानपड उदकाचोय स्वागत दिला तरी सांप्रदायिक कार्यां खातीर आतां कार्याचो कारभारी मानेस्त फेलिक्स डिसोजा, तांच्या वाड्याचो गुरकार मानेस्त विन्सेंट तावरो हाका पानपड उदक दितलो आनी स्वागत करतलो. हांव उपकार मागता मानेस्त विन्सेंट तावरो तुवें मुखार येवचें आनी मानेस्त फेलिक्स डिसोजा हाचे तावन पानपड उदकाचो मान तुवें काण घेवचो. आतां गुरकार तांकां पानपड उदक दिवन सांप्रदायिक स्वागत दितलो. मानेस्तीन फ्लेवी तावरो तुवें पानपड उदक स्विकार करचें. मुखार ये एक घडीभर मुखार ये. मानेस्त फेलिक्स डिसोजा ह्या कुटुंबा तर्फेन नवऱ्याच्या वय मानेस्तीन फ्लेवी तावरो आतां सांप्रदायिक रितीन पानपड उदकाचो मान स्विकार करता. सर्व हांगासर सांगता म्हणल्यार एका विशिश्ट उद्देशान आनी आमी सगळ्यांनी घरा सांगून आयल्या. हांव खराराक घेता खरार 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 सगळ्यांनी भोवशा हांगा आशिल्ले 100 लोकी घरा सांगून आयल्या. खरार आतां खरार खंय आसा, खरार पत्र खंय आसा म्हणलें सवाल तुमकां तुमच्या मतीन येवंक पुरो. ते येदोळूच दोनी कुटुंबांनी सांगता मेळोन खरार पत्र बरयलां आनी बेगीनच काजार तशेंच रोस आनी काजारी जावचें आसा तें आमकां कळीत आसा. आतां ह्या माटवांत पकाल आनी नवरो मुद्यो आदल बदल करून तांचे खराराची कार्य चलोवन व्हरतली. तर आतां उपकार मागता विनिशा आनी जॉयल. हांव आतां पयलो अवकाश दिता जॉयलाक. तो आतां मुखार जावचे आपले व्हंकल विनिशाक मुदी घालता. म्हटलं दरबार संतोश जोरान ताळयो. तशेंच जॉयलाक विनिशा आतां मुदी घालता. भोवस पत्रेगान विनिशा आनी जॉयल राखून रावली घडी जारी जाली. मुद्यो तांणी घाल्यात. भोवस तांकां संतोश, तांच्या तोंडार संतोश पळोवंक मेळटा. कणीस जावनी काजार जायनातली हांगा कोणी आसात जाल्यार तांकां इल्लोसो मोसर जावं की पुरो. कशेंय जावं दी हें जोडे हांगासर मुखार आयलां. विनिशा जॉयल तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जोरान ह्या जोड्याक परत्यान ताळयो दिवन आमी उल्हास घेवया. जॉयल आनी विनिशा तांच्या आवपायेच्या सांगाताक संतोशान तांच्या संभ्रमाची केक आतां कातरतात. Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented, but that was in the bad old days before I met you. खोकलेची पोदन मोदन मानेस्त विजय आनी मानेस्तीन इवन हांगासर आसा. तुमी एक घडी हांगासर तांकां सांगात दिचे विनंती करता. 2 थाळयो दिया तांकां आमी वेदिकेक स्वागत करया. विनिशाचे पोदन आनी मोदन ती ह्या संभ्रमांत सांगात दिवन आसात. तशेंच जॉयलाची पोदन मोदन आसात तर तांणी हांगासर आसात जाल्यार मुखार येवचें सांगात दिवचो. आमच्या सगळ्यांच्या समकारा विनिशा आनी जॉयलान आपुरबायन केक कतरली. आतां आमच्याय तोंड गोड करचे खातीर पुतूरचे फामाद कॅटरर्स एलियासाच्या लिडरशिपार कॅटरिंग हांगासर आसा. हांव तांचे लागीं आतां उपकार मागता. तांणी आतां सर्वांक गोडशी केक दिजय म्हण उपकार मागता. She was born in Dakota by the fire burning splendor. आमच्या सर्वांच्या हाती ग्लास आयला वायनाचो. आदी म्हाका आमकां कळीत आसा मालगडी आमची कसल्या संभ्रमार इल्लेशें
तसलो वायन मेळटालें बी गोत्तूना खाचे आमकां खंडीत आसले ते इल्लेशे खाणग्यान जाल्ले कुडले तांच्या सगळ्या आंगांत हुरूप येतालो व्हंकल न्हवऱ्याक ती बरें मागतालीं नाच करतालीं हें आमकां कळीत आसा तिचे संप्रदाय आतां ही मुंदरून आयल्या आतांच्या आधुनीक वायनाच्या रुपार आमच्या हाती आयला एक अपुरबेसो ग्लास ताका रोसाचो तो आमी सेवच्या पयले त्या जोड्याक तशेंच दोनी कुटुंबांक बरें मागच्या खातीर ताणें एका मानेस्ताक विंचून काडला दोनी कुटुंबांक वळखूनचो भौशा आयचे दिसा हुकलेच्या कुटुंबाक हाच्या की बऱ्या तरान वळखूनचो मनीस दुसरो आसचो ना ताचें नांव आसा मानेस्त विजय फर्नांडीस मोठ्यान ताची एक मोठ्यान परिचय करून दिवंक हांव अपेक्षीत हांव फकत अर्ध्या मिनटान एक घडी बतेस रावचें मानेस्त विजय फर्नांडीस पुत्तुरांत तो वस्ती करता पुत्तूरच्या फामाद सांत फिलोमेना कॉलेजींत थोडीशीं वर्सां म्हणजे सगळे सर्विसीस संगीत सुपरडेंट जावन ताणें सेवा दिल्या निमाणें थोडीं वर्सां मिलाग्रीस कॉलेज कल्याणपुरांत ताणें ती सेवा दिल्या पुत्तुरांत डॉन बॉस्को एक फामाद क्लब आसा रोटरी क्लब आसा अशे साबार संघ संस्थांनी ताणें मस्त साबार वर्सां सेवा दिवन तो लोकां मोगाळ जाला मात्र न्ही पिर्गजेच्या पॅरिश कावन्सिलाच्या फायनान्स कमिटीन ती आतां तो आसा आनी ताची संपूर्ण सेवा दिवन आसा रोटरींत साबार हंतार ताणें काम केलां रोटरींत हांव नातले वरवीं ताचें कितें स्टेज कितें आसा तें हांव सारकें कळीत ना तरी पूण साबार वर्सां ताणें हातूंत साबार विविध हंत ताणें सोबयल्यात म्हणलें खंडीत जावन म्हाका कळीत आसा आनी आतां उलयतना तो म्हणलो ह्या वर्सा एक व्हडलें संगीताचें एक संघटन करूंक आसा कोरोना द्वारी बाकी जालां कशें करचें कळीत ना म्हणून हांवें ताणें ताची खंत हुस्को उलयलो बाप्पा मानेस्त फेलिक्स डिसोजाय मानेस्त विजय फर्नांडीसा वट्टो फाटल्या 30 आनी 5 वर्सां ताणें सांगाता सेवा दिल्या त्याच खातीर ताणें मानेस्त विजय फर्नांडीसाक विंचून काडलां उडल आमी पळयली केका तरत आसतानाय त्या जोड्याक आमी मुखार पयलें कित्याक म्हळ्यार व्हंकलेचो पोदोरनी तो जावन आसा तर पोदोरणीच्या हंतार आनी खामाच्या संगात्याच्या हंतार कशेंय जावन दी ह्या जोड्याक बरें मागूंक हांव उपकार मागता मानेस्त विजय फर्नांडीस तुवें आतां मुखार येवचें विनिशा आणि जोएल हांचे लग्न करार म्हणून आमी सोमेस्त संतोसल्या आणि आज हांगासर तांच्या लग्न कराराच्या ह्या उत्सवाक आमी हांगासर पावल्या हांगासर हजर आसच्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरो दीस दिवं म्हणून हांव मागता रिवाज एक आसा खंयच्याय उत्सवाक ह्या संतोशाक कारण करता कोण आसात तांकां भलायकी मागची आज तर मोगाच्यानो विनिशा आणि जोएल हांच्या लग्न कराराच्या ह्या संदर्भार उबो आसा हांव तुमच्या सोमेस्ताच्या तर्फेन तांकां उल्हासूंक तांकां बरें मागोवंक आतांच्या दिसांनी कितेंय उलोवंक आसा कितेंय बरोवंक आसा आमी गुगल रेफर करता गुगल सर्च करता सर्च केलें जाल्यार ह्या टोस्टा विशयां तर कसलेच व्हड माहेत थंयसर म्हाका मेळोंक ना पूण थोडे हिशार थंयसर खंडीत जावन मेळ्ळे पयलो इशारो आसा 2 मिनटां प्रास चड उलोवंक जावना दुसरो इशारो आसा दोनी कुटुंबांची मोठव्यान वळख करून दी जाय म्हणून पयलो आमचे खंडीत जावन हांव पळतलो चड उलोवंक वचना आनी दुसरें आतां मोठव्यान वळख करून दिवंक हांव संतोश पावता आयचो नवरो आसा जोएल पुतूरचो संबंद आसूनच आसा कित्याक म्हळ्यार ताचो बापा देवादीन गिलबर्ट तावरो पुतूरांत जल्मलो पुतूरांत ल्हान व्हड जाल्लो पुतूर दर्बेवाड्यांत ताची वस्ती आसली आनी दर्बेवाड्याचो प्रस्तुत गुरकार मानेस्त विन्सेंट तावरो हाचो भाव तो जावन आसलो साबार वर्सां KSRTCंत वावर करून KSRTCंत ड्रायव्हर तो जावन आसलो आनी अशें साबार वर्सां वावर करून तो सर्विसांत आसतनाच देवादीन जाल्लो ताची पतीन
फ्लेवी अपुर्बायची स्त्री म्हणून हांवें सांगचें अपुर्बायन आपल्या दोगा भुरग्यांक ल्हान व्हड करच्याक ती घरास तिचो वावर अर्पून आसली हाऊस वायफ जावन आसून बऱ्या तरान तिच्या दोगांय भुरग्यांची जतन तिणें केल्या आनी ल्हान व्हड केला. न्हवरो जोएल ताचें शिकप शिकोवन उपरांत KSRTCंत अकाउंटंट जावन कामाक भरती जालो आनी आतां मंगळूरच्या 3ऱ्या डिप्यांत चीफ अकाउंटंट जावन तो आपलो वावर दिवन आसा. ताका एक भाव आसा ग्लेन म्हणून ताचें नांव. तो आतां परगांवांत काम करून आसा ल्हानशें कुटाण आनी तशेंच व्हंकलेच्या तर्फेन वळख करून दिवची जाल्यार पुतुरांत नांवांतलें एक नांव फेलिक्स डिसोजा आनी ताची पतीन वायोलेट डिसोजा. एडोल्स एमसीन जायती वळख करून दिल्या. फेलिक्स डिसोजा सेंट फिलोमिना कॉलेजींत सुमार 40 वर्सां थंयसर ताणें आपली सेवा दिल्या. बालकार्मिक अशें म्हण येता कारण तावन सुद्दां पुतूर आसलो. सुमार 15 वर्सांच्या प्रायतानूच ताणें ताची सर्वीस थंयसर प्रारंभ केल्ले आनी रिटायर जाता म्हणसरी थंयसर फिलोमिना कॉलेजींत तो वावुरलो. आनी ताचे पतीन वायोलेट कृष्णापुराची लग्न जावन पुतूर आयिल्ली. तिका शिक्षकेचें जॉब आसलें तरी भुरग्यांक ल्हान व्हड करचे खातीर भुरग्यांची जतन घेवचे खातीर तें काम ती सोडून भुरग्यांची जतन तिणें केल्या. तिकाय आमी उल्हास पाठयता. ह्या जोड्याक 4 जाणां भुरगीं. पयलो विजय मॅक्सिम हांगासर मुखार आसा. विजय मॅक्सिम अर्थशास्त्रांत MA पदवी जोडून आतां प्रस्तुत सान फिलोमिना PU कॉलेजींत उपन्यासक जावन वावर करून आसा. आनी दुसरो आसा विजय मॅक्सिम मार्क विश्वास हो हांगासर सुरत कलांत आतां ICICI बँकांत करेक्ट न्ही एक्सीस बँक सॉरी बँक आनी नांव एक्सीस बँकांत तो एसोसिएट मॅनेजर जावन वावर दिवन आसा. आनी तिसरी जावन आसा हेची व्हंकल विनिशा समाजशास्त्रांत MA पदवी जोडून काम सोदून आसली आनी बहुशा कामाची गरज पडची ना. घट्ट न्हवरो तिका मेळ्ळा मुखलें वचूना. आनी तशेंच चवथी आसा बहीण वियोलिन लुसिटा प्रस्तुत MBA निमाण्या वर्साची पदवी ते उडपींत जोडून आसा. अशी ह्या दोनी कुटुंबांची मोठवी वळख. आनी आतां तिसऱ्या हांताक हांव येवतर व्हंकले न्हवऱ्यांक बरें मागचें बरो फुडार तांकां आशिवचें. हें काम येदोळस हांगासर हजर आसल्या वेगळ्या बापान मोनादीक ऑस्टीन पॅरिसान येदोळस केलो. हांव कितें करूं आतां MCन सांगिल्लें आनी पद्रेबान सांगिल्लें रिपीट करचें मात्र म्हजें काम मोठव्यान तें रिवाज आसा देखून तें करूंक अपेक्षीत. जोएल आनी विनिशा अपुर्बायचो एक निर्धार तुमी आज घेतला. लग्ना कराराचो एकामेकाक जिणेभर सांगात दिवचे खातीर लग्न संस्काराचो बेस तुमी जोडलेल्यात आनी ह्या खातीर पयलें हंत जावन लग्ना कराराचें हें कार्य हांगासर आसा जाला. बरो निर्धार तुमी घेतला. पाद्रबान सांगलें देवान आदाम आनी एवेक रचले दादलो आनी स्त्री जावन तांकां रचलें संपूर्ण सांगातपणा खातीर. तुमचो तुमकां सांगात मेळोवना की म्हणलें सवाल उदेता. सांगातपण तुमकां खंडीत मेळना. ल्हान आसतना तुमच्या पेरंट्सांचें ताच्या उपरांत इस्कालाक वतना तुमच्या फ्रेंड्स आनी अशें ताच्या उपरांत येतना त्या हंतार तुमकां सांबाळूचो सांगातपण लाभला. पूण आमी जाणा जाय हो सांगातपण शाश्वत न्ही. पूण आज तुमी निर्धार केला आज तुमी निश्चय केला लग्ना बांदांत तुमी एकवटचो. हो सांगात जावन आसतलो शाश्वत मोरा पर्यंत
शाश्वत संगतपण संपूर्ण संगतपण लग्नात मात्र मेळटा भोव व्हडल्या जबाबदारेन पत्राबाद सांगलें जबाबदारी भोव व्हडल्या जबाबदारेन आज तुमी हे मॅट काडला पवित्र सभेचे सभार संस्कार हे दोळसो तुमी जोडल्यात आजचे 7 आनी ते दोळसो पवित्र स्नान एवकरिस्त क्रिज्म मागीर प्राजीत 4 संस्कार हे दोळसो तुमी जोडल्यात पूण उडास करा हे 4 संस्कार जोडतना तुमी ल्हान ल्हान आसल्या जाणवाई फावो ती जाणवाई तुमकां नातली दुसऱ्यांनी तुमकां त्या संस्कारा विशीं संस्कारा कुशीन तुमकां लीड केल्लें जावन आसा पूण आज लग्ना संस्काराचो निर्धार तुमी करून लग्ना करार आज केला तें त्या फॉर्मांनी तुमी पळयलें तर दिस प्रॉमिस इज मेड आउट ऑफ आवर ओन फ्री विल अँड कन्सेंट हो निशेव आमच्या स्वंत कुशेन आमी कसो जावन आसा म्हणून तुमीच त्या फॉर्माक दस्तखत जाता त्या देखून ह्या आयच्या उत्सवाची ह्या आयच्या कार्याची जबाबदारी संपूर्ण तुमचीच ह्या निर्धाराची संपूर्ण जबाबदारी तुमचीच एकामेकाक जाणा जावन एकामेकाक संगात बसावन तुमी लग्ना जिणेक मुखार सरता आसतना आमची सुमेस्तांची हांगासर आशा आसा तुमचे लग्ना जिवीत ಅಪೂರ್ವಯಚೆ जावन ಕನ್ನಡ सांगतात ಹೆಂಡತಿಯೊಬ್ಬಳು ಮನೆಯೊಳಗಿದ್ದರೆ ನನಗದೇ ಕೋಟಿ ರೂಪಾಯಿ म्हणून तितली व्हडली आस्त तर स्त्रियक दाखलो कितें ATM कार्ड ते देखून एकामेकाक कितें संतोष तुमी आशेतात आर्थीक मात्र न्ही हांगासर बायोलॉजिकल नीड आसा हांगासर इमोशनल नीड आसा हांगासर सोशल नीड आसा हे सर्व तुमकां सर्वेस्पर देव फावो करून दी लग्न संस्कारा मुखांतर एक आपुरबायेची आदर्श जिणी तुमी बांदून हाडचे बरी जावं आनी समाजीक तुमी एक मादरी जोड्यान जावं म्हणून हांगासर असलेल्या सोमेस्ताच्या तर्फेन हांव मागता आनी तुमच्या बऱ्या भलायकेक यशस्वी जीवना खातीर हो ग्लास तुमकां उबारता चीयर्स बोसो अपूर्वयन ओलैकिची कार्यान सोलोनला मानेस्त विजय फर्नांडीस हाणें आतां व्हंकल न्हवरी जायतीं शिकता जाल्ल्या वरवीं जाय की तांकां सडीत शिकोवणेची गरज आसना तरी समाजाच्या दृश्टीन थोडे गरजेचे इशारे मानेस्त विजय फर्नांडीसान नव्या जोड्याक दिल्यात भोवशा आयच्या दिसा उपरांत परत्यान काजारा दिसा अशेंच तुमकां आयकूंक मेळोवंक पुरो तरी पूण जें कितें आज तुमच्या खानान घाल्लीं तीं उतरां सदांच तुमी मतीन दवरून सुखा दुखांत कश्टा वामटींत एकामेकाक सांगात दिवचो एक दृढ निर्धार तुमी आयच्या दिसा आनी मुखल्या तुमच्या कातराच्या दिसा करूंक आसा विजय फर्नांडीस तुका आज मानेस्त फेलिक्स डिसोजा हाच्या कुटुंबांत आनी एक संभ्रम आसा विनिशाचो व्हडलो भाव मार्क विश्वास हाणें 22 आपलो जल्म दिवस आचरण केला त्या दीस भयणीन सांगलें की आज नाका ती केक 2 दिसां उपरांत हाडया म्हज्या संभ्रमा सांगताच ही एक केक तरी म्हणून ताची आशा कशें जावं दी उपकार मागता मार्क विश्वास तुवें तुज्या पप्पा मम्मी भाव भयणी सांगता हांगासर मुखार येवचें आनी तशेंच आयचो णवराय तुमकां सांगात दितलो तुमी सर्वांनी मेळून ही केक कतरची आमी सर्व ताळयांच्या आवाजान ह्या कार्याक साथ दितलो मार्क विश्वास जयकन मुखारी तांचे वडक जाल्या उपरांत जयाला विनिशाच्या कुटुंबांत आपल्या हुकलेच्या भावाच्या बर्थडेची केक सांगत तर जावपास लाभला जोरान आमी ताळयो दिवया From old friends and new, from good friends and true, may good luck go with you and happiness too.
समेस्तानी तांच्या जाग्याक पाठीवयचे ताच्या मुखार एक टेम्पो आयलो पळयले हांवें आमी सांगलें काले जेवण आयलें जेवण न्ही व्हंकले गिफ्ट आयले म्हणाले विजय म्हाका भायर संतोश जालो जॉयल खाली हातांनी येवना आपल्या जिवातकीत देडांक एक गिफ्टी तो हाडून आयला तर आतां हांव उपकार मागतां जॉयलाच्या कुटुंबादारा लागीं ताणी ती आतां जॉयलाच्या हातान दिवची ताच्या नंतर जॉयलान विनिशाक मोगान ती काणीक समर्पणची. संगती गिफ्टा रुपार नवऱ्यान दिल्यात तरी आमकां तांतो गरजेची एक मात्र वस्तू ती सोबीत तरान पोरजळटा सोबीत एक कापाड तांतो आसा तेंच जाय की आयच्या दिसा गरजेचे आनी हांव आतां उपकार मागतां फकाल आतां भितर बेतले आनी त्या नव्या कापडार सुबोवन जाता इतल्या उण्या वेळार परत्यान ह्या माटवाक ताणें येवंक आसा दोनी कुटुंबाच्या स्त्रियांनी ताका सांगात दिवचो नवें कापड तें न्हेसूंक ताका आदार दी जाय म्हण हांव उपकार मागतां उरिल्ल्यांनी दयाकन खंय वयचे नाका आमी कार्यक्रम मुंदरशीत हांव हांगासर ब्रेक ना त्या खातीर आतां व्हंकलेच्या घरच्यांनी मुखार येचें व्हंकले काण घेवचे नवऱ्याच्या कुटुंबाच्या स्त्रियांनी आदार दिवचो आनी तें नवें कापड न्हेसूंक घरा भितर तांणी हे कार्यक्रम हांगासर मुंदरून वता. फकाल कापड न्हेसता म्हणसर खंडीत जावं न्ही कितलो वेळ लागात 20 मिनटांनी खंडी लागतली न्ही तो वेळ आमी वेस्ट करचो नाका हांगासर तुमी बसून आसले कडेनच पिवनाची वेवस्था केल्या तेच हांगासर हाण तुमकां दितले. पुतूरचे फामाद कॅटरर्स सुषमा कॅटरर्स ताचो मालक इलियास कॅटरर्स द्वारी हें जेवण हांगासर सर्व जाता आसतना तुमी बसून आसले कडेन थोडे ड्रिंक्स येतले जायत्या मोपान तुमी खाण घेवचें आनी तुमकां तुमी सुदारसून खाण घेवचें. ह्या हॉलाच्या दारवटा लागीं आमी गेली तर परत्यान हांव सांगता आमची दिश्ट ह्या हॉलाच्या दारवट्या लागीं आमी गेली तर जोडें सुबीत तरान न्हेसून ते रावल्ले आमकां पळोवंक मेळटा. जॉयलान दिल्ल्या साडयेर सोबचे विनिशा आतां आमच्या सर्वांच्या ताळयांच्या आवाजा संगी परत्यान वेदिकेक येता.
ब्युटिफूल म्हणटा तो. विनिशा कितें म्हणटा? बरें आसा न्ही गे? गुड. वस्त कितेंय जावं दी, मोगान ती दिल्या, मोगान स्विकार केल्या. हो मोग जिणेच्या अखेर म्हणसर तांचे तें आसून दिवन आमची आशा. तर परत्यान जयल आनी विनिशाक आमच्यो 2 ताळयो. मोगाच्या न्हू 2 कार्ये आमच्या मध्ये उरल्यांत. एक नव्या सैऱ्यांची वळख आनी जेवण. हे दोन्ही सांगता करूंक आमी चिंतलां. कित्याक म्हळ्यार स्वाभावीक तरान जेवल्या नंतर वळख करची कार्यक्रम करूंक जाता. पूण हांगासर जेवणा सकयल आसा, आमी वयर आसा. परत्यान वयर सकयल वयर म्हणचे नाका. त्या खातीर मोगाच्या नांव मुखली मांडावळ अशी आसा. एका देगेन एकाच सालीर तुमी येवचें. दोनी कुटुंबाची देगेन रावात. कुटुंबां भायली मनशां कोण आसा तर पयले अवकाश करून दिया. ती ह्या जोड्याक विश करतात. जर तर न्हवरो देयकान ऐका व्हंकल न्हवरो मुखार येवचे व्यक्ती कोणाच्या पार्टीची म्हूण तुमी पळोवचें. जर तर न्हवऱ्याच्या पार्टीची जाल्यार न्हवऱ्यान व्हंकलेक वळख करून दिवची. तो व्यक्ती कोण सांगून तो विश करता, बेसांव दिता या बेसांव मागता. तशेंच आयिल्ली व्यक्ती व्हंकलेच्या कुटुंबाची जाल्यार ताणें जयाला वळख करून दिवची. वो म्हजो बापल्यो आनी कोण कोदोर मोदोर अशें. पुत्तूरच्या फामाद सुषमा कॅटरर्साचें नॉन वेज. तशेंच कोण रांदवेचें जेवण अपेक्षिता तांकां शुद्ध सस्याहारी जेवण सर्व सकयल मांडून दवरलां. जेवणा नंतर आयडियल आयस्क्रीमी थंयसर आसा. जेवण जेवचें, आयस्क्रीम खाण घेवचें. उपरांत तुमकां हाच्या खारयेचे खारपारी थंयसर मेळटले. तांकां विश करून तुमी तुमच्या घराची वाट काण घेवची. तर मुखले कार्यक्रम जावन आसा. वळख करची, ताच्या उपरांत जेवणाक वयचें. तर दोनी कुटुंबाची खाशा मनशां तितके देगेर रावून उरल्या मनशांक पयले हांव अवकाश करून दिता. तुमी येवचें, व्हंकल न्हवऱ्यांक विश करचें, वळख करची, उपरांत जेवणाक वयचें. तर एक घडी भर उबे जावया. जेवणाच्या पयले एक मोठे मागणें आमी म्हणया. फावो केल्ल्या खातीर सरस्पर देवा तुका आमी अर्गां दिता. जयल आनी विनिशा 2 कुटुंबांक हांव ती आयल्यात तरी आज एका घरांत एका मनान ती सांगता मेळ्ळ्यांत आपलो फुडार बांदूंक. तांचो फुडार बऱ्या तरान मुखार सरचे खातीर एका मनान ताणें सर निर्धार घेवचे खातीर आनी जिणेच्या अखेर भर ताणें थिरासणेन सांबाळचे खातीर आमच्या सर्वांच्या अत्रेक आमी सरस्परा देवाक आतां अर्पोवन दिवया. तशेंच आज एक कार्यक्रम सोबीत तरान आसा केला. जेवणा संगीत हे कार्यक्रम अखेर जातले. ते जेवण तयार केल्ल्यांचेर आमी आशिर्वाद मागया. हें जेवण आमकां दैहीक बळ दिता आसतना उडास आमी करया. सबार दिसाक 2 पावटी जेवण मेळनातली सबार जाणां भारतांत सगळ्या संवसारांत आसात. तांचे विशीं मतीन दवरून आमकां जें कितें जेवण फावो जालां सरस्परा देवाक आमी अर्गां दिवया. तर आमचे बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पयस जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी विसर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आतां मोगाच्यान निमाणे एक कार्यक्रम हांगासर आमी उरला. धन्यवाद समर्पण हांव उपकार मागता. विनिशाचो व्हडलो भाव आतां हांगासर मुखार येता आनी धन्यवाद समर्पण तो विजय मिस्टर विजय तो मुखार येवन धन्यवाद समर्पणाचें मोठें कार्य चलोवन व्हरतलो. हे बरो दीस दिवं तुमकां सर्वांक. ह्या कार्याचे धन्यवाद समर्पण हांव तुमच्या मुखार उबें आसा. पयल्यान पयलें हांव देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याचेर आशिर्वाद आनी बरें मागिल्ल्या बेरेबल विगजीच्या वेगार बाब, मनालीक बाब, ऑस्टीन पेरीस बापा तुमकांय विनिशा आनी जयलाच्या कुटुंबातर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याचेर मागणे विधी चलोवन येयल्या पुतो दाब्यावाड्याच्या गुरकार विन्सी अंकलाक ह्या संदर्भात देव बरें करूं म्हणटा. ह्या कार्याचेर व्हंकलेक आनी न्हवऱ्याक आनी आमच्या सर्वांक बरें मागल्या विनिशाचो पोदन जावन आसच्या वल्ल्यांक लागीं देव बरें करूं. ह्या कार्याचे कार्यनिर्वहण केल्ल्या विओलिनाचो पोदन जावन आसच्या सेर्यांक लागीं देव बरें करूं. तशेंच ह्या कार्यक्रमाचे स्टेज डेकोरेशन केल्ल्या रॉयल एरेंजर्स पुतूरचो मालक मानेस्ट अनिल आनी टिमाक तुमकां ह्या संदर्भात देव बरें करूं म्हणटा.
या कार्याचे फोटोग्राफी आणि व्हिडिओग्राफी केल्या प्रिंट एक्टर स्टुडिओचो मालक ब्रिन्स्टन मास्करनेसांनी ती माकी देबरू करून म्हणटा. या कार्याचे रुचीक जेवण तयार केल्या सुषमा कॅटरर्साचो मालक एलेक्स अंकलाकी देबरू करून म्हणटा. तशेंच आमच्या आपण एक उलो दिवन या कार्याक जाल्ल्या तुमकां सर्वांगी देबरू करून. अकरेक जावन या कार्याक प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्या तुमकां सर्वांक एकच उतरांनी देबरू करून म्हणटा. ನಮ್ಮ ಕರೆಗೆ ಹೋಗೊಟ್ಟು ಜೋಯಲ್ ಮತ್ತು ವಿನಿಶಾಳ ನಿಶ್ಚಯ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಹಾಜರಾದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ನಮ್ಮ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸರ್ವ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಸಹಕಾರ ಕೊಟ್ಟ ನಮ್ಮ ನೇಬರ್ಸ್ ಆಗಿರುವ ರಾಜೇಶ್ವರಿ ಆಂಟಿ ಮತ್ತು ಅರುಣಾ ಆಂಟಿ ಮತ್ತು ಕುಟುಂಬದವರಿಗೆ ಹೃತ್ಪೂರ್ವಕ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಸರ್ವಾಂಗಿದೆ ಬರ್ಕು. ಮದುವೆಯ ನಿಶ್ಚಿತಾರ್ಥ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ಇಲ್ಲಿಯ ಎಲ್ಲ ನೆರೆಹೊರೆಯರು ಮತ್ತು ಎಲ್ಲ ಬಂಧುಗಳಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಅರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಇವತ್ತಿನ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮದ ಕೊನೆಯ ಹಂತಕ್ಕೆ ನಾವು ತಲುಪಿದ್ದೇವೆ. ಈ ಮನೆಯ ಕೆಳಗಡೆ ಅಂಗಳದಲ್ಲಿ ಸಸ್ಯಾಹಾರ ಮತ್ತು ಮಾಂಸಾಹಾರ ಸಪರೇಟ್ ಕೌಂಟರ್ ಇದೆ. ತಾವುಗಳು ಈಗ ವಿಶ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಅಥವಾ ತಮ್ಮ ಪರಿಚಯ ಹೇಳಿಕೊಳ್ಳಲಿಕ್ಕೆ ಅವಕಾಶ ಇದೆ. ವಿಡಿಯೋಗ್ರಫಿ ಇರುವುದರಿಂದ ಒಂದೇ ಲೈನ್ನಲ್ಲಿ ತಾವು ಬಂದು ತಮ್ಮ ಪರಿಚಯ ಹೇಳಿಕೊಂಡು ವಿಶ್ ಮಾಡಿ ಕೆಳಗಡೆ ಹೋಗಿ ಸಸ್ಯಾಹಾರ ಅಥವಾ ಮಾಂಸಾಹಾರ ನಂತರ ಐಡಿಯಲ್ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಅಲ್ಲಿದೆ, ಅದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಿ ಸಂತೋಷ ಪಡ್ತಾ ಮನೆಗೆ ತೆರಳಬೇಕಂತ ನಾನು ವಿನಂತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇನೆ. जाली म्हाका येवन खुशी खाजराची पायन मायकी त्याक सांगू नाका ही खबर मोगाची. दिसरात कांय पुणी सुख म्हाका ना न्हीद सारकी पडाना. स्वप्नांत जावन जागण्यान जावन येता म्हजे मोती. रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरेड्या केसांचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणाल सुर्याचे. माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे. रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरेड्या केसाचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे. माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे. संजेच्या वेळारी घेऊन गेलो हांव रुजलिनाक मोटार कारारी भोवन सगळो घाव. पाटी घरा वेताना मायन म्हाका चोयले सत सांगले माफ मागले आनी चेडवाक दाखयले. रुजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरेड्या केसाचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे. माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे. रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरेड्या केसाचे सोयतना दिसता सगळेंच तें किरणार सुर्याचे. माणिक आपुर बायेचे रूपानाचे सारक्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चेडू मोगाचे. पाद्री विगारी सांगतलो खोबारी पाय माय जाली म्हणून काजारी पडून मोगारी. आता हांव कित्याक रागारी मोत करून बेजारी एकठांय जावन बेसांव घेवन करया कंतारी. रोजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत भांगरेड्या केसाचे सोयत
सोयताना दिसता सगळेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाच्या सारख्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे रुजलीन म्हज्या मोगाचे सोबीत बंगरड्या केसाचे सोयताना दिसता सगळेच ते किरणार सूर्याचे माणिक आपुर बायेचे रूपानाच्या सारख्याचे देवान म्हाका निर्मिल्ले चिडमोगाचे I feel love when I look into your eyes. I believe if you move out from my side, I'll be losing grip on you, grip on you. देखो करीब से मिले हैं नसीब से आएगा पल ये फिर कहाँ आज अचानक तुमसे मिले हम ये तो नहीं है बेवजह पूछो जरा इस दिल से हम हैं मिले मुश्किल से कल फिर ना हो हम जो यहाँ गजब का है दिन सोचो जरा ये दीवानापन देखो जरा तुम हो अकेले हम भी अकेले मजा आ रहा है कसम से I feel love when I look into your eyes. I believe if you move out from my side, I'll be losing grip on you. अल्फाज क्या कहूँ मैं बेचैन सी रहूँ मैं तू बिन कहे ये हाल जान ले मौसम मोहब्बतों के लम्हे ये चाहतों के अपने लिए बने हैं मान ले फिर क्यों फासला मैं कहाँ और तुम कहाँ गजब का है दिल सोचो जरा ये दीवानापन देखो जरा तुम भी अकेले हम भी अकेले मजा आ रहा है कसम से देखो करीब से मिले हैं नसीब से आएगा पल ये फिर कहाँ आज अचानक तुमसे मिले हम ये तो नहीं है बेवजह पूछो जरा इस दिल से हम हैं मिले मुश्किल से कल फिर ना हो हम जो यहाँ गजब का है दिन सोचो जरा ये दीवानापन देखो जरा तुम हो अकेले हम भी अकेले मजा आ रहा है कसम से I feel love when I look into your eyes. I believe फाट्याच्या फुलांगोसानी तूच पोर मोळतले रातीच्या तारा राशीनी तूच पाजळतालो स्वप्नानी म्हज्या स्वप्नानी
प्यार तुम